साखळी पालिका आणि गोंय सरकारान नितळ साखळी आणि सोबीत साखळी ह्या घोषणेखाला पुराय साखळीचो मुखेल आराखडो तयार केला। ह्या आराखड्या खाला साखळीतले रस्ते रुंद करून 4 लेन करपाक आणि सुशोभितीकरण करपाच्या कामाचे उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हाचे हस्तुकी जाले। RDX ब्युरो रिपोर्ट। म्युनिसिपालिटीच्या वतीन गव्हर्नमेंट ऑफ गोवान स्वच्छ साखळी सुंदर साखळी या संकल्पनेच्या अंतर्गत पुराय साखळेतलो मास्टर प्लॅन रेडी केलो आणि मास्टर प्लॅन रेडी करता आसतना काही रस्ते वायडनिंग ब्युटिफिकेशन करपाचो संकल्प आशिल्लो आणि त्या खातीर लोकांच्या सहकार्याची गरज आशिल्ली। होंडा ब्रिज टू साखळी हॉस्पिटल जंक्शन आणि मागीर हॉस्पिटल आपले बस स्टँड टू शिवाजी पुतळा ही फर्स्ट फेज आणि ताज्या उपरांतची सेकंड फेज अशा 2 फेजींनी हो प्रोजेक्ट घेवपाचो आसा आणि हो GSFCच्या मार्फत घेता। जो ऑलमोस्ट म्हणजे फर्स्ट टाइम एक बरो रस्तो जो आसा पयली सगळे सिल्वर आसतले, इंटरनेट केबल्स आसतल्यो, अंडरग्राउंड केबलिंग आसतलें, सगळे त्या रस्त्याच्या अंतर्गत जातले। ह्या पद्दतीचो प्रोजेक्ट आमी साखळेत करपाचो थारायला आणि इट इज एन 4 लेन रोड। सगळ्या लोकांच्या सहकार्याची अपेक्षा आसा। तो ब्युटिफूल असो रस्तो आमी बेगिनात बेगीन साखळेकाराक दितले। विदीन 1.5 ते 2 वर्सांच्या भितर हो प्रोजेक्ट पुराय जातलो, ताच्या खातीर आमी कार्यरत आसतले। सगळ्या समेस्त साखळेकारांची तेंच्यांनी जागा दिल्या। हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा। तांच्या शिवाय हे करप शक्य नाशिल्लें। सरकार पयशे खर्च करूं शकता पण जागा दिवपी जे सगळे ओनर आहा हेंच्यांनी जागा दिल्या शिवाय पॉसिबल जायना। हांव आमच्या सगळी साखळेकारां खातीरच हो प्रोजेक्ट पुराय जाता हें सांगता आसतना म्हाका एक खोस भोगता। आमी थोड्याच दिसाच्या भितर आयच्यान ह्या प्रोजेक्टाचें काम सुरवात करता। फुडल्या 1.5 वर्सां भितर प्रोजेक्टाचें काम पुराय जातलें। 1-2 NOC उरल्या, तेंच्यांनी बी बेगिनात बेगीन 1-2 NOC उरल्या त्यो दिवच्यो आणि प्रोजेक्टाक हातभार लावचो।